तुमच्यान कसो की टुर्नामेंट कित्याक ऑर्गनायज केल्लो कितले वर्साचो? आमी ह्या टुर्नामेंट केला मेन म्हणल्यार 42 वयर वर्सां आहा पळय तेन्ना कितें आतां भुरग्यांक खूब टुर्नामेंट करता आनी आमकां आतां ऑप्शनाक कोण घेयना पूण आमची तेंची चूक ना कित्याक आतां आमची एज जाल्या पूण आमी कितें चिंतलें आतां आमची एज जाल्यार आमकां कोण अशें खेळपाक चान्स पडना म्हणून आमी फिटनेसूय बरो उरपा जाय म्हणून आमी कितें केलें हांव एक प्रशांत एक संदेश एक प्रवीण एक आमी 4-5 जाण सुनय एक आमच्या सावंत आहा आमी एक जाल्यार कितें केलें आमी एक फिटनेसाची एक टुर्नामेंट करया अबाव 42 म्हणून आमी अबावट 42 टुर्नामेंट केलो. आनी अशें कशें कितें म्हळ्यार प्लेयर खंयचे कशें कितें? फक्त आमी सद्या प्लेयर घेतल्या ते सद्या आतां ह्याच वर्सा आमी चालू केला आनी आमगे तो समज गडबडीन असो जालो पूण जाता तितलो आमी करपाक ट्राय केला आनी हो टुर्नामेंट म्हणल्यार आमकां प्लेयर म्हणल्यार हांगसर सावड्डे सद्या आमी घेतल्या मागीर फुडलें पळोवपाचें कशें कितें जाता तें. ऑक्शन जाल्लें? ऑक्शन करून आमी घेतल्या तेंच्या खूब जाणांनी हे येयला तर सगळ्यांक घेतले आमी आनी एक टिमीक 14-15 अशें करून 6 टिमी केल्या 2 ग्रूप केल्या. एक टिमी 15 जाण. हय तसो आमकां प्रतिसादूच बरो मेळ्ळा आमकां कमीत कमी आमी 99 फॉर्मां येयली आमची अबाव 42 आनी आमकां तशें आमी तशें ते 15 ऑप्शन करून 15 एक टिमी वांटून घातली. ओके, तुमी ऑर्गनायज केला तो? हय आमी केला. कोणी नांव कितें? सावड्डे लीग सावड्डेम लीग सानोडेम लीग म्हणून तेंचे थँक्यू. प्लेयर है तो उनको अब बड़े शॉट लगाने पड़ेंगे. जो गेंदबाजी है उस पर हमला करना पड़ेगा, आक्रमण करना पड़ेगा. इसी पीछे गेंद यहाँ पे ये दिखेगा, 1 रन लेना चाहते थे तो बढ़िया गेंदबाजी सुनय नाइक की. इसी बीच ये गेंद स्कोर जो है वो 14 रन. तीसरी ओवर जारी है. सुनय नाइक की गेंद फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से ताल्लुक रखते हैं. इसी बीच गेंद यहाँ पे ये रन आउट हो सकते थे हालांकि. म्हाका सांग संकेत बाबा, आज हांगा सावड्ड्यान की 42 इयर्स वयर टुर्नामेंट दवरला आनी कशें कितें आहा तें? आनी आतां जे 42 इयर्सचे वयर कोण आसा तांकां टुर्नामेंट जर तुमी खेळटा आसतना पळयता जाल्यार सगळे पयलींचे बरे प्लेयर पण आतां नवे जे टुर्नामेंट जाता तितून यंग भुरगे इतले बरे खेळटा की तांकां ह्या बरे हे एक टायमा वयले आपल्या टायमा वयले बरे प्लेयर पूण तांकां कम्पीट करूं शकना म्हणून तांचो टॅलंटूय खंय तरी फाटीं उरता. आनी दुसरें म्हणजे तांकां फिटनेसा खातीर कांय रिजन ना म्हणून आमी ठरयलें की हो टुर्नामेंट एक्सक्लुझिवली फक्त 42 वर्सां कोणाक कंप्लीट जालें ताजे वयर कोण आसा तांकांच आमी दवरचो. त्या निमतान ते आपले मातशें फिटनेसूय दवरतले. भुरगेपणांतली जी क्रिकेट खेळपाची याद तेंचो जो टॅलंट आसा तेंय मातशें रिकलेक्ट जातलें आनी हो असो ट्रेंड जर चालूच उरलो जाल्यार 42 वर्सां जालीं जाल्यार आपूण जाणटो जालो अशी जी मनस्थिती लोकांची आसता ती मातशी मनस्थिती पयस उरतली. सावड्ड्यान हो फर्स्ट टायम असो कितें दवरला? हो असो 42 वर्साचो टुर्नामेंट 42 वर्सां कोणाक कंप्लीट जाल्या तांचे खातीर एक्सक्लुझिवली तांचे खातीर असो हो पयलो खेप असो म्हाका दिसता. म्हाका जाल्यार लक्षांत ना कोणें केल्लो असो. पण एक बरो कॉन्सेप्ट सगळे जाण फुडें सरल्या आनी प्रत्येकान पार्टिसिपेशनूय बरें दाखयलां. 50 वर्साचे 55 वर्साचे सुद्दां सगळे जाण आसा पार्टिसिपेशनूय बरें दाखयलां. हें पळोवन उमेद जाता. अशें तुमची सहकार्य काय तांकां? हय, फिटनेसा खातीर हरशीं म्हणून सदांच आसताच आनी जेन्ना अशें कोणी आपूण जाणटो जाला म्हणून अशें सगळे गोश्टींतल्यान पयस रावता पळय आपलें आयुश्य ते तितून कमी करता. फिटनेस जर दवरत जाल्यार आपलेंच आयुश्य जितलें आपलें देवान दिलां तें आयुश्य बरें तंदुरुस्तपणे जर रावपाक जाय जाल्यार असो फिटनेस कितें तर दवरपाक जाय. ताका लागून म्हाजो तेंको सदांच आसतलो.